फाटल्या 5 वर्सा सावन फातोड्डेच्या चंद्रावाड्यावेल्या लोकांक घाणयाऱ्या उदकाक लागून बरोच त्रास जाला. घाणयारे उदक लोकांच्या शेतांनी बसून शेतांक पाड पडल्या. घाणयाऱ्या उदकाक लागून शेतकारांक शेतांत काम करपाक मेळना. तशेंच लोक रातचे कोयर हाडून शेतांत उडयतात. ताका लागून शेतांत कोयराच्यो राशी पातळ्यात. ह्या प्रकाराचेर नगरपालिकेन लक्ष घालचें आनी हो प्रश्न सुटावो करचो अशी मागणी थळाव्या शेतकारांनी केल्या. आपले आमगे हे शेतात ते उदक भरता. उदक भर म्हणटकच कोण कामी रे तेका बाबा कितें रोवपा भितर गारोत जाल्यार तो लोक ते शेतां उदकां रेबडाक वचून कामां भितर सोरना. हितू हेतू कित्याक तें उदक कुसलो हे शेळा मांडलो तशें करून जाता म्हणटर आमी कितें करतले. आमी पोटा लागून कितें येयलें इलें मेट्टो गा म्हणून आमी तें शेत रोयताय. शेत रोयता म्हणटरी आमी तें मागीर आतां गेले त्या वर्सा लेगून आमी तें शेत रोयलें आनीक आमी न्हिवपाक गेले तें सगळें शेतूच जमनी न्हिदोलें लागोलें आनी सामकें वास जावपाक लागलो. भाता वास येवपाक लागलो. आमी तें मिश्रान आमकां विजय मिश्रीन दितालो. आमी तें तें रोपतालें. तें येयलें जाल्यार आमकां इल्लें खावपाक मेळनालें. तें भाता वास येतालो त्या उदकां भितर लागोन. म्हणटरी आतां आमी तें कितें जालां. आतां आमी आतां एफेटी तरी ते फावटी सांगलें कितें केलें करूं लायलें तें काम स्टार्ट कोत्ताय. हे थिंग सावन स्टार्ट केलें. एक इतल्या जाग्याचे पावलें म्हणटरी तें थिंगां काम स्टॉप कोत्ताय. मुखार आनी धांवना दोनी आडी पोतान काम स्टार्ट कोत्ताय. मदें तो केर दवरताय काम करपाचो पायपलायनीचो. म्हणटरी तें उदक तर आमकां ती लायन तर क्लियर सारकी करून गव्हर्मेंटान दिलोली जाल्यार आमी म्हणटा बरे भाशेन रोयन आमी तें शेत आमकां खावपाक मेळटा. सरकार म्हणटा तुमी शेत पाड कित्याक दवरताय. पाड दोन कितें मेळटा तुमी तें कितें रोय आनी तेजें उत्पन्न करया आनी तुमी हाय सरकार म्हणटा. पूण आमी तें उत्पन्न करून खावपाक गेल्यार आमगे सगळें तें पिड्यार जाता. आमी हें शेत रोयताय थिंगा मात्याच्या शेतां देंवताय. हायवेचेर सगळें ते चिकनाचे वेस्ट हाडून उडयताय. आमकां शेतां देंवपाक थिंगा पांय घालपाक मेळना आनी सगळें आमची पांय फसताय थिंगा. आमी कितें करून शेतां काम करपाचें तें मातशें बेगीन कोणें एक्शन घेवचें.